they complained, and death followed. They looked, and life returned. Numbers 21 is not just a journey through deserts and battles, it is a turning point where faith becomes the difference between life and death. In this chapter, Israel wins wars they didn't expect, loses people they never thought they would, and encounters one of the most mysterious symbols in Scripture, the bronze serpent lifted on a pole. A single look of trust becomes the cure for deadly venom. But the story doesn't stop there. We see grumbling turn into repentance, wilderness paths turn into songs, and enemy kings fall one by one. Sihon, Og, and entire fortified lands collapsing not by Israel's strength, but by God's promise. Numbers 21 asks a piercing question that still echoes today. When the poison of sin strikes, where will you look for healing? Stay with this chapter, because what begins with snakes ends with victory, and what starts in weakness leads to possession of the land. This is not just Israel's story. This is a mirror of our own journey of faith. लोकगणतीच्या पुस्तकावलं वाचप 21 इस्रायल पर्जा आतारिमाच्या वाटेंत येता म्हूण आयकल्या उपरांत नेगेबात रावतल्या कानानाच्या आराधान आयकले तेन्ना तो तांचे विरुद्ध लढायेक आयलो आनी थोड्यांक कैदी केले. तेन्ना इस्रायल पर्जेन सर्वेस्पराक एक आंगवण केली. हे पर्जे विरुद्ध आमकां जैत दिशी जाल्यार सोमतेच तांकां आनी तांची शारां आमी तुका भेटयतल्यो आनी तांचो भस्म करतल्यो. सर्वेस्परान तांचे मागणे आयकले आनी कानानीत पर्जेचेर तांकां जैत मेळशें केलें. म्हणटच इस्रायल पर्जेन तांचो आनी तांच्या शारांचो पुराय भस्म केलो आनी त्या गांवाक ओर्मा हे नांव दिलें. त्या दिसांनी इस्रायल पर्जा होर दोंगर सोडून एडोमाच्या प्रांतांतल्यान वचना जावपाक रस्त्यावेल्यान सुफाच्या दर्या वाटेन चलूंक लागली. वाटेर लोक अस्वस्थ जालो. ती देवाचेर आनी मोइजेसाचेर आड उलोवंक लागली. कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतली भायर काडली? ह्या अरण्यांत आमी मरून वचूंक? हांगा उंडो ना, उदकूय ना. पोट बरो ना तसलें तूं आमकां जेवण दिताय ताची आमकां वीट आयली. तेन्ना देवान लोकां मदें उज्याचे वो भिरांकूळ सोरोप धाडलें. लोकांक चाबून तांणी इस्रायलांत जायत्या जाणांचो जीव काडलो. लोक मोइजेसाक सांगूंक आयलो, सर्वेस्पराचेर आनी तुजेर आड उलोवन आमी पातक केलें. सर्वेस्परान आमचे सोरशिल्ले हे सोरोप पयस करचें म्हूण तूं ताका आमचे खातीर विनंती कर. मोइजेसान पर्जे खातीर विनंती केली आनी सर्वेस्परान असो ताका जबाब दिलो, तूं एक उज्या सारको सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबारून दवर. कोणाक तर सोरोप चाबलो जाल्यार ताचेर नदर घाल्यार तो वाचतलो. म्हणटच मोइजेसान एक पितूळचो सोरोप केलो आनी एका खांब्यार उबारून दवरलो. आनी जर कोणाक सोरोप चाबलो जाल्यार तो पितूळच्या सोरपाचेर नदर घालतालो आनी वाचतालो. इस्रायल पर्जा फुडें चलून गेली आनी ओबोद जाग्यार आपले तंबू उबारले आनी थंयची भायर सरून मोआबीत लोकांच्या गांवचे उदंतेक पाड जाल्ल्या आबारीम म्हणटात त्या जाग्यार एका अरण्यांत ती गेली.
थंय थावन ती जारेड गोलांत गेली. हांगा थावन ती आर्नोन नदीचे उत्तरेक एका अरण्यांत गेली. हे अरण्य आमोरितांच्या गांवांत लेगून पावला. आर्नोन मोआबिताच्या आनी आमोरितांच्या गांवांमध्ये एक शीम. ह्या विशीं सर्वेस्पराच्या झुजांचे पुस्तक अशें म्हणटा. वाहेब शार सुफाच्या गांवांत आनी गोलांनी आर्नोन नद आनी आर शारांत आनी मोआबाचे शिमेर पर्यंत पावतात त्या गोलांचे पालसणे. हांगा थावन बेर म्हणटात थंय ती गेली. ह्या जाग्यार सर्वेस्परान मोइशेसाक म्हणलें, पोरजेक एकठांय कर आनी हांव तांकां उदक दितां. ह्या समयार इस्रायल पोरजेन हें गायन केलें. ओ बाये, तुजें उदक वयर वयर यो, आमी तुका एक गीत गायता. ओ बाये, तुका कुंवरांनी आनी पोरिजेच्या मुखेल्यांनी बांदलेली. कुंवरांनी आपल्या राजकातयेन आनी मुखेल्यांनी आपल्या रोतांनी. हांगा थावन पोरजां मातानाच्या अरण्यांत गेली. आनी हांगा थावन नहालियल म्हणटात थंय. आनी हांगा थावन बामोत म्हणटात थंय. आनी हांगा थावन मोआबिताच्या गांवांत एका गोलांत. पिसगा दोंगराच्या पालसण्याक. हांगा थावन नदर पयस अरण्यांत पावताली. उपरांत इस्रायल पोरजेन सिहोनाक आमोरितांच्या पादशायक निरोप दिवन मनशाक धाडलें, हे पोरी, तुमच्या गांवांतल्यान वचूंक आमकां वाट दियात. आमी आनी आमची गोरवां मार्गा भायर सरची नात आनी तुमच्या शेतां मळांतल्यान वेचनात आनी तुमच्या बांयचें उदक पियेवचें ना आनी तुमच्या गांवांतले भायर पावसर आमी मुखी मार्गांतल्यान नीट चलतल्या. पूण सिहोन पादशाय इस्रायल पोरजेक आपल्या गांवांतल्यान वचूंक हुकूम दिना जालो. तो आपली फौज घेवन जहाज अरण्यांत गेलो आनी इस्रायल पोरजेक धाड घाली. पूण इस्रायल पोरजेन जायत्या आपल्या दुस्मानाक मारले आनी आर्नोन नदीचे उत्तरेक थावन जाबोक पर्यंत तांचो गांव घेतलो. आमोनीत लोकांची शीम पर्यंत, कित्याक हे शिमेर बरी राखण करून आसले. पूण आमोरीत पर्जेची सगळी शारां घेतली. हेशबोन आनी सोर भोंवतीची शारां लेगून आनी थंय आपले पेन्ने करून रावले. हेशबोन जावन आसले मुखी आनी सिहोन पादशायचे शार. हे ताणें आदल्या मोआबाच्या पादशायकडचे घेतलेले आनी आर्नोन पर्यंत सगळो तांचो गांव आपल्या ताब्यांत केल्लो. ह्या खातीर हे कवियांचे हे गायन. हेशबोन हे सिहोन पादशायच्या शारांत. मोडला ते आमी परत बांदतल्या. एका काळार ह्या हेशबोन शारांत थावन सिहोन पादशायचे लस्कर उज्या परी गेले. ताणें मोआबांत आर पार केले आनी उंच आरोनाचे दोंगर गिळ्ळे. कसले अदृश्ट तुमकां मोआबाच्या लोकांक. तुमी केमोशाक बसताले ते तुमचे गोट्टान जावन गेले.
तुमच्या देवान तुमकां पळून वचूंक सोडले आनी बायलांक आमोरीत पातशायन कैदी केल्यो। पूण आतां तांची सोसोत नाच जावन गेली। हेशबोन थावन दिबोन पर्यान, मेदेबा थावन नफा पर्यान। म्हणटच इस्रायल परजा आमोरितांच्या गांवांत आपले ठिकाण करून रावली। आनी मोइजेसान जाजेर शार कशे घेवचे ते सोदून काडूंक मनीस धाडले। इस्रायल परजेन ते घेतले तशेंच सरभोंवतीचे गांव आनी थंयच्या आमोरितांक धांवडायले। मागीर इस्रायल परजेन भाशांचो मारोग दवरलो आनी एद्रेय म्हणटात थंय ओग पातशाय भाशांचो तांचेर लढायेक आयलो। तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हळें, ताका तूं भियोव नाका, हांव तुका तांचे वयर जैत दितलो। सगळी ताची परजा आनी ताचो गांव जिखून घेतलोय। सियोनाक आमोरितांच्या पातशायक हेशबोन राज चलयतालो ताका केलाय तशेंच हांकांय कर। म्हणटच इस्रायल परजेन ओग पातशायक आनी ताच्या पुतांक मारून उडयले। तशेंच सगळ्या तांच्या लोकांक। एकलोय तांतलो जिवो उरलो ना आनी ताचो गांव आपल्या ताब्यांत केलो।